सुरवातेक आमी गीत घेवया A17 केल्यात आमी दोनया पातकां. Bapaची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमचे सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळी आसू. मोगाच्या भुरग्यांनो, ह्या मिसा वरवीं तुमच्या गोराब्यांत येवंक आनी मिसाची बलिदान भेटोवंक आमकां कितली खुशालकाय भोगता. आनी आयच्या मिसांत आमी पळयतले दर मिसाचेर आमी एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटा. म्हजे उजवे वाटेन दावे वाटेन जायते फावटी ही आमची चाल सदांची भाशेन जाल्या. तो कोण आसो तो पर्यान आमकां दिश्टी पडना, बट ऑटोमॅटिकली वी गीव द पीस ऑफ क्रायस्ट. क्रिस्ताची शांती वाडटा. आयचे वाचप आमकां सांगता तुजेर कितलीय फावटी चूक करूं तुवें ताका जायती फावटी बक्षुचो. 70 फावटी 7 हो आंकडो जेजू दिता. म्हणजे तुजें मेजूंक जायना, तुजें रेकॉर्ड दवरूंक जायना. इतले फावटी तुवें बक्षूंक जाय आनी परतून त्या मनशाक शांती दिवपाक जाय. जायती फावटी हांव म्हणटा कितले फावटी हांवें ताका बक्षुचो. आनी जेजू आमकां सांगता तूं बक्षिनाय जाल्यार म्हजें बक्षण तुका मेळचें ना. तर आमच्या बक्षण्यान आमी सदांच उदार जावंक ह्या मिसाची भेटेंत आमी खतखत्यान मागुया. आनी जायते फावटी आमचो राग आमच्या पोटान दवरून आमी जियेल्या देखून आमी उक्तेपणी दाखोवंक ना जायत, पूण भितरल्यान राग आमी दवरला आनी बदला घेवंक आमी वावुरल्या. ही आमची असक्ताय ओळखून घेवन देवाची काकुतीक उलो मारुया. काळजांत धांवन दूख दोतोल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमियांक आकलूत तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक आकलूत आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमियांक आकलूत सर पळयता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पावूंक. आमेन. देवाक मोहिमा म्हणुया. मोहिमा देवाक सुर्गी आनी शांती तेची इश्टांक संवसारी.
सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वदाद देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता शेसर बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा सुमियन जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुमियन देवा देवाचे शिली तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकून कर तूं बापाचे उज्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्मे संगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमीन. प्रार्थना तुमकां जाय तें मागात. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमची तुजी दया दिश्ट घाल सगल्या काळजान तुजी सेवा करून तुजे बोगसणे जोडूंक आमकां फावो कर. आमचे सुमये तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर दिव तुजी सवी पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान रात उडचलयता शास्त्रींचे सस्नांक आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोवें आसतात. सूद घेता ताचो सुरवेस्पोर सूद घेतलो कित्याक ताच्या पातकाचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जोडटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागूं जायत. आपणा सारक्या मनशाचे चुचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकांचें बोगसणें ताच्यान कशें मागूंक जायत. मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता तर ताच्या पातकांचें बोगसणें कोण ताका दितलो. निमाणे वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग धरूं नाका. भोव व्हडत्या देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाचो परवा करूं नाका. देवाचें उतोरें. देवाचें वळखार. आमचो जबाब गायन करून एपोरी जातलो. सर्वेस्पूर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. Survispor, soglots convalai, animaimo. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वखाणी कर. सगल्या मोनान काळजान आनी सोबतेन ताच्या पवित्र नांवाची वखाणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. तोच सगळे तुजे ओकमान बक्षिता सगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतल्यान निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवालायेचो मुकुट घालता. जबाब. Soglots convalai, animaimo. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो ते मापान तो कास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांचें फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब. Survispor,
soklots konvalai, ani maimo. प्रितुमे पोरोस सोर जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची बोगती करतल्या तांय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोमेंत जितलो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. जबाब Survispor, soklots konvalai, ani maimo. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. None of us lives to himself, and none of us dies to himself. If we live to the Lord, and if we die to the Lord. So then, whether we live or whether we die, we are the Lord's. For to this end, Christ died and lived again, that he might be Lord both of the dead and of the living. The word of the Lord. Thanks be to God. Kindly rise for the gospel acclamation. Alleluia, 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 alleluia. My sheep hear my voice, says the Lord. I know them and they follow me. Alleluia, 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 alleluia. Survispo तुमची सोबी आसू. तुमचे सोबेयासू. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. Oima tuka somia. पेद्रून जेजू सोरशी येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बक्षुचो? 7 पावटी लेगून? आनी जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सुर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतूच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कोणें कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हात पांय पडून चाकरान ताचे कोडे म्हणलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव रीण फारीक कोत्ता. चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचे रिणूय बक्षिलें. हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 देनार देणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांय पडून ताचे कोडे अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपणें रीण फारीक करिसोर ताणें ताका बोणकुणीन घालो. हें घोडलें पडून ताचे बरोबरची चाकर भोव दुखवली आनी वचून घोडलां तितलें ताणें आपल्या दुनयांक कुडीत केली.
तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें, तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागा बरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यान दुनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जेवण एकलो तुमच्या बरोबरच्या भाव भयणांक काळजांतान बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सुर्गीचो बाप तुमकां बक्षिचो ना. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी मोगाचे बाबडीनो, during the Lenten season, one parish priest was preaching in his church how important it is to forgive. आनी तो लोकांक सांगूंक सोदतालो, जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बक्षिता तेन्ना देव आमकां बक्षिता. आनी तो लोकांक सांगतालो, कोणा भाशेन आमची जिवितांत आमी जियेत आसतना दुस्मान काय जाता. हांव कामाक वेता थंयसर थोडे दुस्मान जाता, म्हज्या वाड्यांत थोडे दुस्मान जाता, म्हजे पिरगोजीन थोडे म्हजे दुस्मान जाता. आनी तो सांगूंक सोदतालो, कोण मनीस ना संवसारांत जाका दुस्मान म्हणटा ते ना. तेन्ना एकली बायल, शी वॉज 90+ in her age, 90 वर्सां जालेलीं, तिणें हात उबारलो. फादर म्हणूंक लागली, म्हाका कोण दुस्मान ना. I have no enemy in my life. आनी पादगर म्हणूंक लागलो, really this is good news for us that you don't have a single enemy in your life. एकलोय दुस्मान तुजे जिवितान ना. आनी पादगर तिका म्हणूंक लागलो, what is the secret so that you don't have a single enemy in your life? The simple thing, पादगर म्हणूंक लागली, I have outlived them. जे सगळे म्हजे दुस्मान आहा पळय ते मरण कोबार जाली. थोड्यांक हांवें माती घातले, थोड्यांक माती घालूंकूच ना रागान. पूण आयज म्हाका एकलोय दुस्मान ना, मरण कोबार जाले. I am 94 now. मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भाव भयणीनो, आयच्या वाचपान जेजू आमकां हें शिकोवंक सोदता. जाणटो जालो तेन्ना न्हय, पूण दिसपट्टी तुज्या जिवितांत दुस्मानकाय पयस दवर. कोण तुका दुखयता ताका बोगसणें दी. आनी जितलो तूं दुसऱ्यांक बोगसणें दिताय, देव तुका बोगसणें दितलो. आनी आयच्या वाचपान आमी पळयता, पयल्या वाचपान आमकां शिकोवण मेवता, आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय. तिसऱ्या वाचपान आमी पळयता, पेद्रू विचारता, आमी म्हज्या भावाक म्हजेर चूक केली जाल्यार कितले फावटी बोगशीचो. जिदेवांच्या काळार एका मनशान 3 फावटी बोगसूंक जाताली. 3 फावटी बोगसूंक, चवथी फावटी मागीर ताका बोगशिना जाल्यार काडटाली. अशी तांची चाल आसली. आनी पेद्रू सांगता, कितले फावटी बोगशीचो? 7 फावटी. पेद्रू आपूण बरो म्हणून दाखोवंक सोदता. हांव 1 फावटी बोगचिना, 3 फावटी न्हय. तो 3 फावटी आतां डबल कोत्ता आनीक. सो आनी आपणाचो एक नंबर लायता. ही मेक्स इट ए परफेक्ट नंबर इन द बायबल. 7 फावटी. आनी पेद्रू खुशाल जातलो आसलो जेजून म्हणलेलें जाल्यार, बरें सांगलें पेद्रू, 7 फावटी बोगसूंक तूं तयार आसा, शेबाश की तुका. पूण जेजू कितें म्हणटा जायत पेद्रू म्हणटा 7 फावटी न्हय, पूण 70 फावटी 7, 70 times 7. So that you cannot keep the record. तुका उगडास उरना. आनी भाशेन तूं बोगशीत राव.
आनी देव तुका बक्षितलो. मोगाच्या बाबडीनो, आयचो गॉस्पल आमकां कितें शिकयता जायत. आयचो गॉस्पल आमकां ही म्हत्वाची शिकवण दिता. एकूच आमी शिकवण घेवन घरा वचुया. ती म्हणल्यार द पॅरेबल टिचीज a lesson that runs through the whole of the New Testament. जी शिकवण आख्या नव्या कोरारान आमकां मेळटा, ती शिकवण जेजू आमकां दिवंक सोदता. आनी ती शिकवण कितें जायत. In order a man must forgive in order to be forgiven. एका मनशान दुसऱ्या मनशाक बक्षूंक जाय, कित्याक म्हाका देव बक्षितलो जाल्यार. हांवें म्हजे भयणीक बाबाक बक्षूंक जाय तेन्ना देव म्हाका बक्षितलो, ना जाल्यार बक्षिपाचो ना. आनी ही उतरां आमकां मेवता पवित्र पुस्तकांत. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. काकूत कोत्ता ती सुभागी, तांकां दया मेळटली, तांकां माफी मेळटली. आमच्या बापा म्हणटा तेन्ना तीच शिकवण आमकां मेवता. आनी आमकां आमची पातकां बोगोस जशी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. हांव तो दुसऱ्यांक बक्षिना, ऑटोमॅटिकली आय क्लोज माय सेल्फ. देव आमकां सदांच बक्षिता. देर इज नो डावट अबाउट दीस. पूण हें देवाचें बक्षणें म्हाका केन्नाच पावचें ना वेन आय क्लोज माय सेल्फ. हांव तर तुका बक्षिना, हांव म्हजे भितर आनी देवा भितर एक ब्लॉक घालता. देवाचें बक्षणें म्हाका लागचें ना. हांव तर तुका बक्षिता तेन्ना म्हजें जिवीत हांव उक्तें कोत्ता. देवाचें बक्षणें म्हाका फावो जाता. ही शिकवण आज आमकां कितें भाशेन जेजू सांगता. आमच्या गोराब्यांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या इस्कॉलांत आमकां एक दोग तेग जाण रागार कोत्ता तसले मनीस, बेजार कोत्ता तसले मनीस आसतलेच. आनी जायते फावटी तांकां पयलो म्हणटकूच आमकां राग येता. म्हज्या गांवांत एकलो दादलो आसलो मेर्शी. ताका एक दुस्मान आसलो. तो तर आयताराचो मिसाक आयलो आनी तो दुस्मान तर त्या मिसाक आयलोलो, त्या मिसाक तो रावना आसलो. तो दुसरे इगर्जेन वयतालो आनी तो सांगतालो, तो म्हजो दुस्मान हिंगा आसतना म्हज्यान मीस समोर येवंक जाय. पूण दुसरे इगर्जेन वचून कितें जातालें जायत. दुसरे इगर्जेन वचून ताचो राग भितरूच उरतालो, कित्याक तो बक्षणें दिनासलो. गांधीजी आमकां सांगता, तुजो तो दुस्मान आसा आनी तूं तो दुसरे सुवातेर गेलो त्या दुस्मानाक पयस करूंक, तूं वयच्या आदीं अर्देवर पयलो तुजो राग थंयसर येतलो, थंयसर पावतलो. तूं उठच्या आदीं अर्देवर तुजो राग पयलो उठ्ठलो. ओदीक बरें तूं थंयसरूच राव आनी शांती कर त्या मनशा सगळी. तेन्ना तुजे लागीं बरे भाशेन जियोंक जातली. हेंच जेजू आमकां सांगता. आनी आयच्या वाचपान आमकां मेवता, राजा ह्या मनशाक बक्षिता जो 2,000 तालेंत दिवपाक आसलो राजाक. आनी हो मनीस बक्षणें मागता आनी म्हणटा, नाका, म्हाका मातसो वेळ दी, हांव तुका दितां. राजा म्हणटा, ना, ताच्या बायलेक भुरग्यांक सगल्यांक घाल भितर. बक्षणें मागता देखून हो राजा बक्षिता. सगळे रीण ताचें बक्षिता. पूण हो मनीस भायर गेल्या उपरांत ताचो इश्ट आसता आनी फकत 100 दिनार दिवपाक आसलो इश्ट ताचो. ताची गोमटी करून तो पिळटा आनी म्हणटा, म्हजी 100 दिनार तूं केन्ना दितलो. तेन्ना राजाचे चाकर ताका पडयता आनी खबर राजाक दिता. राजा ताका आपयता आनी सांगता, जे भाशेन हांव दुयेड जालो
ते भाशेन तुवें दुआड जावंक जाय आसलो तूं दुआड जावन आनी देखून सगळें रीण बक्षिल्या शिवाय हांव तुका बुणकून भितर घालतां तर भुरग्यानो आयचे मीस संभ्रमता आसतना हें देणें आमकां मागुया जो कोण म्हजेर आड उलयता म्हाका चावयता दुसऱ्या नांवांनी म्हाका बेजार कोत्ता तांकां बोगसूंक आमकां कृपा दी म्हणून मागुया हें गीत आमी आयकतले ह्या गितांतल्यान ही उतरां आमकां मेवता डियर लॉर्ड forgive if I have wounded any soul today if I have caused someone to go astray if I have walked in my own selfish way dear Lord forgive म्हाका बोगसण दी if I have uttered untrue words in vain if I have turned aside from truth or pain if I have offended others through life's strain, dear Lord, forgive. हें गीत एक किरीत भाशेन आमचो जबाब कसो देवान आमकां बोगसूंक आनी ह्याच बोगसुण्याची आमी मॅसेंजीस कशे जावंक हें देणें ह्या गितांतल्यान आमी देवा लागीं मागुया If I have wounded any soul today, if I have caused someone to go astray, if I have walked in my own selfish way, dear Lord, forgive. If I have uttered untrue words in vain, if I have turned aside from truth or pain, if I have offended others through life's stream, dear Lord, forgive the sins I have confessed to Thee. Forgive the secret sins I do not see. Oh, guide me, love me, and my keeper be, dear Lord, forgive, dear Lord, forgive. उभी राहूया आमचो बाबाचो जीव वचला वच बाबाट उच्चारून सुगली म्हणया सतमंतान देवाक सर पवित्र बापाक स्वर्गान पितुमेच्या रोचना राख आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमचे सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आमकां मरेतान जल्मलो वच पितका ताणें कोस सुचले ताका कुसार जमलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यातलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर पयलीं देवा बापाचे उज्याक बसला थंय तांची मेल्यांची मुर्सिबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाची भोगसणी कुडीचें जेवण सासणेचें जिवीत आमेन
आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया. आपूण पयले बोगसण्याचे नमणे जावन पोरजे बोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. सुगीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. सुगीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विवाद जाता तेन्ना जाणविकायेन संधानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. सुगीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. सुगीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. संधान करूंक सोदिनात तसल्या पासत मागुया. आयज जायत्या देशां आनी राज्यां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणें ना जावन घायाल जाल्ल्या मनशांक आमी पळयता. असले आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. सुगीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. सुगीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी जायतो लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सुगीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. सुगीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. सुर्गीचे बापा, दुयीन आमची मागणी आयकून घे आनी बोगसोण्याची किरीत भाशेन आमकां साक्षीदार करून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं. आमेन. पेचोवणेक आमी गीत घेवया. C22 माफी मागता शांती दिता. Afuinico radunasa, ibijumi napagtuka. Hanggang suwon tujidana, uini shanti, kurung tuwot. Mafi magta shanti dita peva pelang mga Uji bumi koluketa, mafi magta shanti dita deva pelang mga nigo. Uji bumi koluketa. Mucha bablinoe, mucha tumchen bolidan. Sur pujidat देवा बापाक मानता तसलें जाणून मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सभेच्या दाबाक सर्विस्पोर मानून घेवन. सर्वीस पर आमच्या मोगाट बापा,
दुयेन आमची मागणी आयकून घे आनी आमची देणी मांदून घे आनी जण एकल्यान तुज्या मानान केल्ली भेटवणी समेस्तांची सुरवणी उपकाराची कोर क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं तुमचे सोबीत आसूं. आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रां सासऱ्यांच्या देवा सर काडें सोदता जेजू क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत शास्त्रांची आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींची देखून सगळ्या दुतान भक्तां संगाती आनंदान आमी तिजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर ज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर्म्या मागता जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशीन कस मरण सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणीक कोराराची हें रोगत पातकांचे बोगसणे मेटच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमच्या पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartacu gut porgotuja. Gesù meno, Gesù ci mozzala, Gesù non piange dolore. Gesù meno,
जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो हांव भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी अजिवीत असो उंडो आनी सरोणीची काळज तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक हाची सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूण रोगाशेंतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमचे बागन बापा, फिलीप आमचे गवंडी बापा आनी सगळे यानिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजुडी तुमकां मोडपणांक पावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. हांव खार मारये देवाची माय संगाती तिचो पोती बागयोन जुजे बागयोन धरून दिता आनी सर काडीत तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणीच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगातात तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासण्याक. जितली पावटी आमच्या बापा आमी म्हणटा हे भाशेन आमी उसादता आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस. जशें आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस. जेन्ना आमी बक्षण्यान उदार जाता तितलो अदीक देव आमचे सभे उदार जाता आमची पातकां बोगसूंक. हे देवाची बोगसणी घसघशांनी आमकां फावो जावंक सर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळजांत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परसर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओंत्रेकता. तर आमकां ती उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाडटाय. कित्याक वासपुरकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. झुजी येतान राज वर चलयताय सासरींच्या ससण्यांक आमेन. समेची शांती सदांकाळ तुमची सभी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती उदारपणान आमी वांटुया. पीस बी विथ यू. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो जावन असो जिवो जेजू जाणें आपूण कुर्साचेर उमकळटा आसतना पर्यान आपलें बोगसणें आपणाक जिवेची मातोल्यांक उदारपणान वांटली. हेंच करूंक तो आमकां आपल्या गोठायन पोसता. येताची जेवणाक आपयल्यां तितली आमी सुभागी. सगळ्यांक म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या एका सुत्राक म्हाका भलायकी मेळटली.
act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. जेजू काल संशीवतना आमी कित घेवया D9 एक तुजी आज्ञा आमकां. Pratwiya. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचें मास आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक आमी बोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, भगत जेजूचें जिवीत आमचेर भितर वाडत वचूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपिता देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येत क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F23 वचूया. Shanti Motuya, Motuya, Krista Shanti Motuya, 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 Krista Shanti Motuya, Motuya, Krista Shanti Motuya, White Montoya, Motuya, the Son of Man, Hallelujah. Joshit Monyo, Bebaram,
Krista Shanti Potsuya, Potsuya, Krista Shanti Potsuya, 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 Krista Shanti Potsuya, Potsuya, Krista Shanti Potsuya.